सोकोरो खुशी तुझी पाळो मोठू सोकोरो खुशी तुझी पाळो मोठू सोकोरो खुशी तुझी पाळो मोठू सोकोरो खुशी तुझी पाळो पटलाव तू सोकोरो आईला बापा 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 स्वीकार करतो स्वीकार कर माका स्वीकार करतो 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 मोठू सोकोरो स्तुती तुझी गावो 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 पटलाव तू सोकोरो आईला जेजू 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 स्वीकार करतो स्वीकार कर माका स्वीकार करतो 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 मोठू सोकोरो कृपा तुझी जोडो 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 पटलाव तू सोकोरो आईला आत्म्या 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 स्वीकार करतो स्वीकार कर माका स्वीकार करतो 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 आम्ही या संसारांत आसा वय पूण ह्या संसाराची आमी न्हय म्हणलें सत आमी मानून घेवचें जेजू आपल्या शिसां पासत मागता आसतना ताणें मागलें तें मागणें परत तुमच्या उडासा काडा
संवसारांतल्या तांकां हांव खाड म्हूण मागीना, पूण संवसारांत तांकां राख म्हणून हांव मागता म्हणालो. जसो हांव ह्या संवसाराचो न्हय ते ह्या संवसाराचे न्हय म्हणालो जेस. आमी आमकां क्रिस्ताची म्हणून सांगता तर हें उतार आज आमी सतमान जे स्विकार करी जाय आनी पाळी जाय. जेजू म्हणालो हांव ह्या संवसाराचो न्हय, तरी आमी क्रिस्ताची तर आमी ह्या संवसाराची न्हय. आनी जेजू ह्या संवसारांत आसतना ह्या संवसाराक आशेवन चिटकोन लाभदोन जिवंक ना. संवसाराचें ताणें कितेंच सपून जायिल्लें ना. खंयसरी बरोवन घालूंक ना. ताजी आस्त आसली, ताजें घर आसलें, या ताजें बिजनस आसलें, या ताजो वहिवाट आसलो, या कोणा कडेन रीण काडून गेल्लें, या कोणाक रीण दिल्लें. गरजे भायर कितेंच ताणें पुंजोवंक ना. बदला केवल ताणें बापाची खुशी केली आनी संपूर्ण तरान त्या योजनान तो भरती जालो. देखून आज तें उतर आमी आयकलें, संवसारान दिरवीं पुंजय नाकात म्हणून. आनी पुंजयल्यार कितें जाता म्हणून जेजून आमकां सत्राय दिल्या. सोर कान्नां घालतले, कलय मांडटली, कीड खातली. कितें आमी पुंजयलां तें सक्कड आमी होगडयतल्या. बदलाक जेजून म्हळें कितें खंयचें कितें पियेचें लेका व्हरता हुस्को नाका म्हणा ताणें. कितें न्हेसचें कितें पांगरचें म्हणून. खंयसरी जेवच्या शिसांनी तांच्यो संवसारीक गरजो मुखार दवरलेल्यो नात. पूण दुबळ्या धाकट्यांक दिसपट्टें कितें गरज आसा तें सर जेजूच्या भक्तांनी पाटलावदारांनी तांच्या आस्तबदीक विकून मेळिल्लो दुडू आपोस्तलांच्या शिसांच्या हातांत घालो आनी त्या जेवच्या शिसांनी गरजे प्रमाणे सगळ्यांक वांटून दिले म्हणटा देवाचे उतार. ह्या जाग्यार तसली संवसाराची गरज न्हय आसतना आमचे दिसपट तो ग्रास सोडूंक तें कश्ट आसत तर खंडीत जावन हांगासरी देव आमकां त्या गरजान पावता ताज्याच भुरग्यां मारिफात. देखून जेजूची येवंक ती गरज सांगूंक दाखचे नाकात या भिये नाकात. त्या तसल्या गरजान पावोंक की फाटीं सरा नाकात. कित्याक म्हज्या ल्हान भावाक कितें तुमी केलें म्हाका तुमी केलें म्हणटा जेस. हांव भुकेल्लो तुमी म्हाका खावंक दिलें, हांव तानेल्लो तुमी म्हाका पिवंक दिलें, हांव विणगो आसलो तुमी म्हाका पांगरोवंक दिलें, हांव जैलांत आसलो तुमी म्हजी भेट केली, हांव परको आसलो तुमी म्हाका मेळोवंक आयल्यात, हांव दुखेस्त जावन आसलो तुमी म्हाका बुजयलें, हांव भियेल्लो तुमी म्हाका धैर्य दिलें, हांव सलवाल्लो तुमी म्हाका उखल्लें. आज ह्या वरवीं आमी आनीक चड आनी चड सर्गींची गिरेस्त पुंजयता. वर्ती कृपा आमी जोडटा, आशिर्वाद आमी जोडटा आनी तो आशिर्वाद ती करपाक केदिंगस आखेर जावची ना. परत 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 देवाचें उतर आमकां सत्राय दिता. दुडवा समोग गिरेस्काय समोग आमकां नासाक व्हरता, भावार्थांतून पयस व्हरता, आसलें वगडायशें करता. मात न्ही क्रमेन आमकां कश्टांत दुखांत घालता, नासाक व्हरून पावयता. देखून केदिंगस आशय नाका ह्या संवसाराक, ह्या संवसाराच्या गिरेस्कायेक. बदला जेजूनच म्हणा सदां तुमी पयलें सर्गींचें रास आनी ती नीत सर्व वस्तू हांव तुमकां दितलो.
तुका ह्या संवसाराक आमी पाठ करया, ते देंवसाराक आमी पयस करया, ह्या फुडां सर्गीची ग्रेस्काय जोडूंक आमी खुशी व्हरया, एकंतराक आमी चीत दिवन आयकव्या आनी जाणा जमया. Thank you.
तुझो दोळो तुझ्या कुडीचो दिवो. आज ह्या दोळ्या मुखांतर तुझ्या कुडींत उजवाड आसा की काळोख आसा तुका आसता विचार. ह्या दोळ्यांनी देवाचे उतर वाचून देवाची महिमा पळोवन ताची सभाय वर्णून ताचो वैभव कितें म्हूण समजून जेजू तें देवाचें सारकें स्वरूप संपूर्ण तरान आमी देखता तर ह्या दोळ्या मुखांतर तो दैवीक उजवाड आमचे भितर प्रवेश जाता आनी भितर असलो सर तर असो काळोख पयस जाता. एका काळार आमी काळोखांत आसल्या. पातकाचो काळोख, अनितीचो काळोख, वायटाचो काळोख, खोटेपणाचो काळोख आनी सर तराच्या अशुद्धपणाचो काळोख. मात न्ही ह्या संवसाराक आशेवन चिटकोवन लाभदोन ह्या संवसाराच्या गुलामपणांत जिवन आमी काळोखांत जिवन आसल्या. पण जेन्ना तो सुवार्थेंत आसलो तो उजवाड देवाच्या उतर वाचल्या वरवीं देवाच्या उतर चीत दिवन आयकल्ल्या वरवीं आनी ते मोतीन कंसोवन सत मानलेल्या वरवीं आज तो उजवाड आमचे भितर येवन येदोळ आसलो तो काळोख कसो ताणें त्या दैवीक उजवाडा मुखांतर भायर घाला एपटी उडास करा. आज तो दैवीक उजवाड आमचे भितर आसा देखून आमी ह्या काळोखाक पयस करूंक शकता, धांवणोवंक शकता आनी काळोखांतूनच आमी पयस येवन उजवाडांत जिवंक शकता. पण एका काळार ह्या दोळ्यांच्या दिश्टीन आमी कितें कितें पळोवंक ना. तें पळोवन कितें कितें आमी आशेवंक ना. आशेलें कितें कितें आमी जोडूंक ना, आपणावंक ना आनी त्या वरवीं देवाक मानवनांतलें कितलें आमी करूंक ना. ह्या दोळ्यांनी आमकां फसयलां, फटयलां. देखून तो आमी आयकलें हो संवसार आनी ताचे वंदनी अंतरतल्यो. दोळ्यांची पुस्तलावणी अंतरतली. ग्रेस्कायचो मोग दुडवाचो मोग अंतरतलो. माध्यम संवसारान ताच्यो सर वंदोनी अंतरतल्यो. पण कोण देवाची खुशी करता तो मात सदां काळ उरतलो, बाळटलो म्हणून. आनी देवाची खुशी कितें जावन आसा आमी ह्या संवसाराक पाठ करी जाय म्हणून. आनी जेजूचो पाटलाव करून खंयसर तो आसा थंयसर येवन पावत जाय म्हणून. जेजून संवसारांत आमचो मोग केलो न्ही संवसाराचो. पूण आज मनीस संवसाराचो मोग करनासा न्ही आपलो आनी पेल्यास. आज वस्तूंच्या मोगार पडला, जाग्याच्या मोगार, ह्या आनी जाय खाणा जेवणाच्या, न्हेसणाच्या, ह्या कितें कुडीक दादोश करता त्या सर वस्तूंचेर, ग्रेस्कायेचेर, दुडवाचेर, भांगाराचेर, बिजनसाचेर, ह्या संवसारांत भोंवडेचेर, ह्या वरवीं आज मनीस देवाक पयस सरला. पूण आज तुवें आनी हांवें निचेव केला वयर ह्या फुडां म्हाका संवसार नाका. 4 दिसांचो संवसार म्हाका नाका. सदां काळ उरचो, बाळचो वय तो सर्ग म्हाका जाय. ससणाची जिवीत म्हाका जाय. ती सरानांतली ग्रेस्काय म्हाका जाय. सदां काळ उरची, बाळची ती ग्रेस्काय म्हाका जाय. ती सर्गीची ग्रेस्काय. खंयसर जेजू जिवंत जावन थंय सिंहासनाचेर बसून आसा थंयसर वचून पावोंक म्हाका जाय. देखून कितलेय पयशे दिवन थंय वचूंक जायना. केवळ बरें आदारून देवाक वळखून जेजूचो मोखन ताचो पाटलाव करून आनी ह्या संवसारांत जाता तितलें बरेंपण आदारन आमी थंय वचूंक वाट उक्ती जाता. देखून ह्या संवसाराक आमी पाठ करया. संवसाराच्या सर्व वस्तूंचो आमी त्याग करया आनी केवळ जेजू थंय वय आमचो भावार्थ दवरून ताचो पाटलाव करून जियोंक
ताजो आदर आनी आशीर्वाद करपा मागीं आनी गावया. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು, ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು. ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನು ಇಲ್ಲನ್ನ, ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನು ಇಲ್ಲನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಈ ಲೋಕವನ್ನ ವಸ್ತುಗಳನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡಯ್ಯ, ಜ್ಞಾನ ಮಾನ ಗೌರವವನ್ನ ಆಶಿಸಬೇಡಯ್ಯ. ಈ ಲೋಕವನ್ನ ವಸ್ತುಗಳನ್ನ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡಯ್ಯ, ಜ್ಞಾನ ಮಾನ ಗೌರವವನ್ನ ಆಶಿಸಬೇಡಯ್ಯ. ಹೊನ್ನು ಮಣ್ಣು ನೀನು ನಾನು ಹೊತ್ಕೊಂಡು ತರಲಿಲ್ಲ, ಬಟ್ಟೆ ತಟ್ಟೆ ಜಾಗವನ್ನ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಬರಲಿಲ್ಲ. ಹೊನ್ನು ಮಣ್ಣು ನೀನು ನಾನು ಹೊತ್ಕೊಂಡು ತರಲಿಲ್ಲ, ಬಟ್ಟೆ ತಟ್ಟೆ ಜಾಗವನ್ನ ಇಟ್ಕೊಂಡು ಬರಲಿಲ್ಲ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು, ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು. ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನು ಇಲ್ಲನ್ನ, ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನು ಇಲ್ಲನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ನೀತಿ ಇಲ್ಲ ಭೀತಿ ಇಲ್ಲ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ, ಪ್ರೀತಿ ಇಲ್ಲ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ ಎಲ್ಲರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ. ನೀತಿ ಇಲ್ಲ ಭೀತಿ ಇಲ್ಲ ಈ ಲೋಕದಲ್ಲಿ, ಪ್ರೀತಿ ಇಲ್ಲ ಶಾಂತಿ ಇಲ್ಲ ಎಲ್ಲರ ಮನೆಯಲ್ಲಿ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಜೀವನ, ಸಾವಿನಲ್ಲಿ ನೋವಿನಲ್ಲಿ ಸರ್ವರ ಪ್ರಯಾಣ. ಕಷ್ಟದಲ್ಲಿ ನಷ್ಟದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಜೀವನ, ಸಾವಿನಲ್ಲಿ ನೋವಿನಲ್ಲಿ ಸರ್ವರ ಪ್ರಯಾಣ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಬೇಡ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ, ನೋಡ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ. ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು, ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು, ಕಿವಿ
ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಕೋಪ ಕ್ರೋಧ ಗರ್ವ ದ್ವೇಷ ಎಲ್ಲರ ಮನಸ್ಸಲ್ಲಿ ಮೋಹ ದ್ರೋಹ ಕ್ರಾಂತಿ ಭ್ರಾಂತಿ ಎಲ್ಲ ಜನರಲ್ಲಿ ಕೋಪ ಕ್ರೋಧ ಗರ್ವ ದ್ವೇಷ ಎಲ್ಲರ ಮನಸ್ಸಲ್ಲಿ ಮೋಹ ದ್ರೋಹ ಕ್ರಾಂತಿ ಭ್ರಾಂತಿ ಎಲ್ಲ ಜನರಲ್ಲಿ ಆಶೆಯಲ್ಲಿ ನಶೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಗಮನ ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಶಾಪದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಮರಣ ಆಶೆಯಲ್ಲಿ ನಶೆಯಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಗಮನ ಪಾಪದಲ್ಲಿ ಶಾಪದಲ್ಲಿ ಎಲ್ಲರ ಮರಣ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಕಣ್ಣು ತೆರೆದು ನೋಡು ಕಿವಿ ಕೊಟ್ಟು ಕೇಳು ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ ಬರಿಗೈಯಲ್ಲಿ ಏನೂ ಇಲ್ಲಣ್ಣ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ ಬೇಡ ಪ್ರೀತಿಸಬೇಡ ಈ ಲೋಕವನ್ನ ನೋಡ ಮೇಲೆ ನೋಡ ಪರಲೋಕವನ್ನ सगळे आमी आमच्या जाग्यार बसचें आतां मागोवंक वेता आमी प्रत्येक तरान देवाचो आदर आनी आशिर्वाद करपा प्रत्येक तरान देवाचे उतार आमी पाळचे खातीर ताका मानची जिणी आमी जियोवचे खातीर आनी ताजो भरपूर आदार आनी आशिर्वाद करपा आमी जोडचे खातीर देखून हर एक तेसा हांव जेजूच्या नांवान बापाच्या पांयां तळा दवरून आमी गावया श्लोक पाठ कर संसार पाठ कर पयस कर देव सारा पयस कर लागी सर देवातय सर्गीच्या बापातय ससनाच्या जिवितांत मुखार देवाचें उतर आमी जायतो काळ तावन आयकोन आसा जायतीं सतां मिस्तर गूट आमकां कळ्ळी जाल्यात साबार फावटी आमी भास दिल्ली आसा पूण भास आमी पाळोवंक ना खुशी वेल्ली आसा पूण आमी चलवाल्या पूण आज तावन तशें जावंक नूच वय येदोळ पर्यंत जावंक पुरो आमी ह्या संवसारांत गिरेस्तकाय पुंजयल्या दुडवा फाटल्यान गेल्या आस्त बदीक म्हणून जायतो वेळ आमी करसिला पूण ह्या फुडां तुज्या म्हज्या आमच्या एकल्याच्या जिवितांत कशें दाविदान सरस्पराक आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो न्ही हो संवसार न्ही संवसाराची आस्त बदीक न्ही दुडू भांगार न्ही आपल्या रावळेर न्ही आपल्या पत्नीक ह्या रायकुंवारांक पूण ताणें सरस्पराक आपल्या दोळ्या मुखार दवरलो ती सुखुशी तुका आसा तर खरो त्याग करूंक ह्या संवसारांत तूं खुशी व्हरताय तर उबें राव देवाचो आदर आनी आशिर्वाद करपा मागोवंक आतां आमी वेता आमच्या सक्तीन तें साथ दिना पूण देवाच्या कृपेन तें साथ आसा कित्याक आमच्या पयलें जायते जन ह्या संवसाराचो त्याग करन जेजूचो मोग करन
आज खंयसर जेजू आसा थंयसर वचून पावल्यात म्हणलो बरोवसो भावट पातयेन विश्वास आमकां आसा देखून ह्या घडी जावं पळय येदोळ पर्यंत आमकां संवसाराचो मोग आसलो मात्रणी संवसाराच्या वस्तूंचोय मोग आसलो दुडवाचो मोग ग्रेस्कायचो मोग आमकां आसलो पूण ह्या फुडां संवसाराक हांव मुखार दवरचो ना संवसाराच्या खंयच्याच वस्तूंक हांव मुखार दवरचो ना दवरची ना म्हणून संपूर्ण तरान संवसाराचो त्याग करून कशी व्हरतात तर देवा लागीं आमी कृपा मागया आदार मागया वय बापा सर्गा संवसाराच्या धन्या तुका आसाद म्हणलें कितेंच ना हें सर तुजीं भुरगीं खंय तावन आयिल्लीं आनी खंयसर आमकां फाटीं वचोंक आसा हें सत तुवें आमकां कळीत केलां येताना आमी खाली हातांनी आयिल्ले हांव हो संवसार सांडून वेताना आमी खाली हातांनीच आमी वेतले हांव फाटीं वय बापा देखून ह्या फुडां तुज्या सगळींच्या राजाचे गुट सता मिस्ते तूं आमकां कळीत केल्याय देखून ह्या संवसाराक फाट करूंक तूं आमकां कृपा दी ह्या संवसाराची खंयच्याच वस्तूंची आशा आमकां नाका ग्रेस्कायची दुडवाची आशा नाका वय ह्या संवसारांत पुंजोवंक आमकां नाका कितें गरजेचें आसा तें सगळ्यांक तूं आमकां दी आमचो दिसपडतो ग्रास वय खाण जेवण पिवण नेसन आनी रावंक एक बिडार आनी बरी भलायकी कोडीची मतीची काळजाची आत्म्याची बरो संबंद तुजे समें पेहल्या समें मात न्ही कितें तुवें आमकां उदारपणी दिलां तें सांबाळूंक ह्या संवसारांत वय तें वृद्धी करूंक ती कृपा तूं आमकां दी बापा वय आमकां दिल्या जाग्यार वय तुका महिमान जावन आमकां तुवें दिल्ल्या घरांत तुका महिमान जावं आमी करच्या कामाच्या जाग्यार तुका महिमान जावं आमी खंयसर मागण्याक येता थंयसर तुका महिमान जावं कोणाक आमी मेळटा वय तांचे कडेन उलयता वय त्या तुका महिमान जावं बापा देखून ह्या फुडां तुज्या सगळींचे राज आमी जोडूंक वय ह्या संवसारांत आसतनाच ह्या संवसाराचो त्याग करूंक आनी संपूर्ण तरान तुजो सगळ्या काळजान मनान सक्तीन आत्म्यान मोग करूंक तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताचो फाटलाव करूंक आनी तुज्या पवित्र आत्म्या द्वारी कितें तुका मानवता तेंचो जिवीत जिवंक जाय अशी कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद आम्हा सर्वांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन पाठ कर संसार पाठ कर पयस कर देव सारा पयस कर लागी सर देवातय सर्गीच्या बापातय ससनाच्या जिवीत मुखार सगळे आमी बसया देवाचें उतर आमकां सांगता ह्या संवसाराची इश्टगात करचें म्हळ्यार देवाचें दुस्मान जावचें म्हणून तुमी ज्ञानांत घे म्हणून जावं ह्या संवसाराची इश्टगात ह्या फुडां नाका आनी कोण ह्या संवसारांत संवसाराची इश्ट जाल्यात तांची इश्टगात आमकां नाका तांची सळावळ आमकां नाका कित्याक देवाचें उतर आमकां किर्तनाच्या पुस्तकांत 10 एक वळेक सांगता जो मनीस वय अधर्म्यांत जावन नश्ट्यांत जावन पातक्यांत जावन वय विंगड रावता तो मनीस बागी म्हणून देखून येदोळ पर्यंत आसले तर तुमकां हे संवसाराची इश्ट तांकां पयस करूंक कशी व्हरतात तर वय वायट सोयांत आसल्यांक तुमी पयस करूंक कशी व्हरतात तर कोण तुमकां जेजुतान विंगड करूंक पळयता तांकां तुमी पयस करूंक कशी व्हरतात तर ह्या घडये तुमी उबे रावात जावं परत थोड्या इश्टां वरवीं थोड्या तुमच्या कुटुंबादारा वरवीं तुमच्या सैऱ्या धैर्या वरवीं ह्या तुमच्याच काशा जावं भुरग्यां वरवीं ह्या वय बापाय वरवीं वय जावं परत तुमकां जेजू थंय येवंक वय कोणी आडयतात तर ह्या कोणी अटकळ जावन आसा तर ह्या घडये जेजूची कृपा आमी मागया ह्या संवसाराची इश्टगात ह्या फुडें आमकां नाका संवसारांत कोण इश्ट जावन आसा तांची इश्टगात आमकां नाका कोण वायट संवयांत आसात वय कोण देवाच्या उतराक चीत दिनात कान दिनात मान दिनात धान दिनात तांचे सळवळ आमकां नाका तांचे थावन पयस रावंक खुशी व्हरतात तर उबे रावात कित्याक म्हळ्यार हो सगळो संवसार वय सैतांच्या अधीन आसा म्हणल्यार आमकां कळीत आसा जायत्यांक ताणें ओडला आनी जाय तांच्या मारी हेरांक तो ओडूनच आसा वायट संवयांक वायट जाग्यार खंयसर देवाक महिमान जायना थंयसर तो तांकां ओडून व्हरता तसो जाल्यार जाग्याक येदोळ गेल्यात तर आनी मुखार वयचें नाका वय तसल्यांचो सांगात नाका साळावळ नाका म्हूण कोण खुशी व्हरतात ह्या घडये दयेकन उबे रावात वय बापा आमी खुशी व्हरता कित्याक वय एक कुसलो आंबो एका वाटेंत आसा तर सक्कळ आंबे क्रमेन कुसतात म्हणल्यार आमकां कळीत आसा देखून आमकां तुवें जोडून दिलें तें बरेंपण तुज्या पुत्र जेजू थंय आमी आपणायलें तें पवित्रपण भाग्यवंतपण तुज्या पुत्र जेजू थंय आमकां लाभलें तें जिवीत तुज्या पुत्र जेजू थंय वय आमकां होगडावं नाका बापा
देखून आमच्या जिवितांत वय येदोळ आयिल्ल्यांक आमी पयस केला आनी कोणी आसात तांकां पयस करूंक वय तूं आमकां करपा दी बापा. वय तांच्या सळावळेक वचनासतना तांच्या इश्टा खातीर तांणी भायर येवंक वय संपून तरण आनी एका तांणी वत्ताय केल्यार तांकां तुजें उतार दिवंक वय तुजें तें आमकां लाभलें तें जिवीत कितें म्हणल्यार ताका सांगूंक त्या भावार्थाक साक्ष दिवंक मात्र न्ही तांकां सत्राय दिवंक मात्र न्ही गरज पडल्यार तांकां तिदवंक बेश्टोवंकी तूं आमकां करपा दी बापा. कित्याक कितें उपकार तो सगळो संवसार जिखून तुजो आत्मा होगडायलो तर म्हणून एकच उतार वय त्या इग्नेशियसान दिल्लें सान फ्रांसिसाक आनी तो सगळो संवसार सांडटा आनी तुजो पाटलाव करता. देखून तसलें धैर्य ह्या भाव भयणीक तूं दी बापा. एक तुजें उतार दिवन वय तांकां जागृत करूंक तांकां सत्राय दिवंक मात तांकां बेश्टावंक आनी त्या वरीं कितें घडटलें तुमच्या जिवितांत म्हणलें वय एक प्रभात करून सांगूंक ह्या भुरग्यांक तुजी कृपा दी बापा. तें धैर्य दी बापा. मात्र न्ही त्या वरवीं मात्र तुजें उतार दोंदरीची तलवार वय तांच्या मुखार दवरलेल्या वेळार मात्र तांकां धरून हालतली बापा. देखून तें उतार दिवनूच आमच्या दुस्मानांक धांवडावंक आनी कोण आमकां ह्या संवसाराक व्हरता तांकांय वय भेश्टोवंक जाय अशी कृपा आनी आदर आनी आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं दी म्हणून मागता बापा तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. पाठ कर संसार पाठ कर पयस कर देव सारा पयस कर लागी सर देवातय सर्गीच्या बापातय ससनाच्या जिवितांत मुखार सगळीं बसात. तुमच्या दोळ्यांक कोण व्हरता ह्या संवसाराक तुमकां कळीत आसा. जावंक पुरो ते मोबायल गी जावंक पुरो ते टी व्ही गी जावंक पुरो सिनेमा गी जावंक पुरो सिरियलां गी जावंक पुरो तुमी वेचें तें शॉपिंग गी या जावंक पुरो तुमी वय भोंवचे ते गांव गी मेळचे जण गी पळोवचे फॅशन गी खंयचें तें तुमच्या दोळ्यांक आकर्शीत करता. आकर्शण कपटी सोबाय पिशी म्हणून आमी आयकले. देखून तुमच्या दोळ्यांक कितें तुमकां ह्या संवसाराक व्हरता म्हणल्यार तुमकां कळीत आसा. त्या सर्वांत मोबायलांत टी व्ही तावन फॅशनांत तावन ह्या भोंवडेत तावन ह्या संवसारांत जावं पुरो इश्टां सांगता ते पिकनिकांत जावं ह्या घडयेन घडये जाता तितले जायते फावटी ह्या शॉपिंगाक वेची सवय आसा तर ह्या सर्वांतले कोणाक भायर येवंक जाय उबे रावात. देवाची कृपा मागोवंक आमी वेता. ह्या घडये कितें तुमकां वय तुमच्या दोळ्यांक हो संवसार दाखयता वय तें पळयल्ल्या वरवीं तुमी ऑनलायन ऑर्डर करतात तें पळयल्ल्या वरवीं तुमकां ती आशा उपजाता. त्या तुमच्या दोळ्यांनी ते टीव्हीचेर पळयल्ल्या वेळार त्या तुमच्या दोळ्यांनी ते मोबायलार पळयल्ल्या वेळार या तुमी हेरांक पळयल्ल्या वेळार तांचे कडेन वचून विचारतात. ह्या तांकां मेळिल्ल्या वेळार ती सांगताना तुमी वय ती पुसलायतना वय ती तुमकां ती ओडणी हाडयतात. तसलें तावन कोणाक भायर येवंक जाय उबे रावात. कित्याक म्हळ्यार ह्या संवसारांत वय आतां त्या सैतानान वय जेजू केवल उभार ह्या त्या देवळाच्या शिखराक ताणें व्हरून उबो केलो. पूण आतांच्या पिळगेक ताणें आनीकय वयर वचून उबो केला त्या इंटरनेटाक त्या सॅटलायटाक. थंय वचून वय थंय वचून त्या सॅटलायटा मुखांतर इंटरनेटा मुखांतर त्या वायफाय मुखांतर आज सगळ्यांक सगळो संवसार तो दाखोवन आसा. खंयसर कितें घडटा खंयसर कितें मेळटा खंयसर कितें जाता म्हणल्यार सगळें दाखोवन आसा. आनी त्या वरवीं आज आमचे दोळे सोदून येतात आपणाक खुशी व्हरतात हांश येतात तान येतात भूक येतात लाल येतात अत्रेकतात आनी ते आपणाक वय कितलोय दूड जाले करशितात. देखून तसलें कितेंय तुमकां व्हरता तर ह्या घडये उबे रावात. ह्यो सवय आनीक जून जावंक नजो आनीक चड आनी चड गुंड्याक व्हरूंक नजो. तुका आनी म्हाका आमकां आतां सामको सुटका मेळ्ळा जे तर ह्या घडये आमी प्रत्येक तरान मागोवंक वता. वय बापा वय तुवें मनशाक जानवाय दिल्याय पूण ह्या संवसाराची जानवाय फोटकिरी आनी वय पोकळ म्हणलें तुवें सांगलाय. ह्या जानवाय वरवीं आज बरें जावच्या बदला वायटच जावन आसा बापा. ह्या जानवाय वरवीं मनशाक दिल्या त्या संवसारी जानवाय वरवीं आज ती आसलेली आतां जावं दे ती बुरशें जावं दे तें वायट जावं दे तें मेळ्ळें जावं दे तें अशुद्धपण जावं दे जें तें आमच्या कुडीक नाश करता जीव नाश करता आत्मो नाश करता आमचो संबंद तुजे कडेन नाश करता आमचो संबंद पेल्या कडेन नाश करता. मात्र कितें बरें आसा आमकां वगडेशें करता तें सक्कड वय मनशाच्या जानवाय वरवीं आज संवसारांत
सगळ्यान ते विस्तारलां बापा. वय ती आयुधां, ती हातेरां मात्र न्ही, आमकां कितें तें पळोवंक मेळटा त्या फिल्मा द्वारी, त्या सिरियला द्वारी, त्या मोबायला द्वारी. वय बऱ्या वरनी कितलें चड वायट मेळ्ळें अशुद्धपण, खोटेपण नासाक वरचेत आसलें. वय आज तो सैतान ह्या माध्यमा मुखांतर, ह्या हातारा मुखांतर करन आसा. आनी तुका वळखल्या तुज्या भुरग्यांक तांतूं वय तांकां गुलाम करन, तांकां वय ताचे गुलाम करन आज तांणी तुजें तें जोडलें तें बरेंपण होगड्याशें करता बापा. देखून ह्या घडये असले संवय आसात तर, असले ओडण्यो आसात तर, ह्या तुज्या भुरग्यांक तें हुमटून खाड बापा. आज तांव तुज्या उतरांक तांणी सोदीचे. वय ह्याच माध्यमा मुखांतर मोबायलार चड चड तुजी स्तुती करची, ती गितां तांणी आयकूंक खुशी वरीचे, तुजें उतार आयकूंक तांणी खुशी वरीचे. टीव्हीचेर जावन दी वय जर तर तांकां आयकूंक मेळटा तुजें उतार, वय तुज्या सेवकांत जावन तें तांणी आयकूंक खुशी वरीचे. मात्र न्ही खंयसर तांकां आनीक चड आनी चड तुज्या त्या पवित्र पुस्तकांत वाचूंक मेळटा, तें वाचून सोदना करन परिक्षा करूंक मात्र न्ही आनीक चड आनी चड जाणां जावंक तांणी खुशी वरीचे. तांच्या दोळ्यांक तांणी वय तुका मानवता तसलें वय वाचूंक गी, तशें पळोवंक गी, आनी त्या वरवीं तुजी विचमिता आसतलें अजापा पळोवन तुका महिमा दिवचे बरी, तुजी स्तुती करच्या बरी, खंयसर तुका महिमा जाता थंयसर येवच्या बरी. तांच्या दोळ्यांक तूं दिश्ट दे बापा. वय तांच्या दोळ्यांक तूं दिश्ट दे. वय भावार्थाच्या दिश्टीन ह्या फुडां तांकां जिवंक तूं वाट दाखय. न्ही तांच्या दोळ्यांच्या दिश्टीन वय तांच्या भावार्थाच्या दिश्टी वरवीं तुजे सशी येवंक, तुजे उतरां मारिपा, तुजे राजाचे सर गुट सता मिसर सकट जाणां जावंक तूं तांकां वाटूक ती कर बापा. महात्मे तुज्या पुत्र जेजूचो पाटलाव करूंक ताणें सांगलां हांव संवसारचो उजवाड म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना. ताका जिविताचो उजवाड मेळटलो म्हणून हो उजवाड पळोवन, दैवीक उजवाड पळोवन, तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्ताक पळोवन ह्या उजवाडान सदांच आसूंक, रावंक, चलोवंक, जियोंक जाय अशी कृपा आनी आदार आनी आशिर्वाद ह्या तुज्या भुरग्यांक तूं दी म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान. आमेन. पाठ कर, पाठ कर, संसारात पाठ कर, पयस कर, पयस कर, देव सारा पयस कर. लागी सर देवात सर्गीच्या बापात ससनाच्या जिवितात मुखार सगळे बसात आनी सक्कट दायकन तुमचे दोळे दांपोवन तुमी केदाळ उठोवंक जाय, उबे रावंक जाय. दोळे दांपोवन उबे रावात. एकामेका पळोवंक वचनाकात, कितें गरजेचें आज आमी आयकलें त्या तालयाक वय त्या रावळ्यारांतच तिका जिशी मारलें. पूण ताच्या पयलें वय तिच्या पतीक मातणी आहाबाक, जेजेबेलाक, जेहोरामाक आनी तांकां देवाचेर उपराटलेले हर एकल्या कशें जीवशमान उडयलें, कित्याक ताणें देवाचें मंदीर बश्ट केल्लें. तुमच्या जिवितांत खंयचेंय एक घडीत खंयचें एक वायट तुमी आदरलेलें तुमकां आनी कितें दोस्ता जाल्यार तांचेर पडिल्ली तसली शिक्षा आमचेर पडना अशें. आज संपूर्ण तरान त्या शिक्षेतान आमी मुक्त जायची. तसलो शिराप ह्या मालदिसांव ह्या देवाचो क्रोध ह्या राग आमचेर आसा वयतर आसा येना नेना खंयचे आमच्या करण्या वरवीं आमी आदरलेल्या पितेसपणा वरवीं देवाक मानवनांतलें आमी कितें केल्लें आसा तर जावं परो खुनी, जावं परो व्यभिचार, प्रद्वार, ह्या जावंक पुरो मुर्ती पुजा, जावं परो गर्भपात, ह्या जावंक पुरो सेवका विरोध उलोवन खोबऱ्यो करून खोडी काड देवाचो क्रोध आमचेर पडासो केला तर दोळे दांपून उबे रावात. तशी कोणी आसा जाल्यार खंयची शिक्षा आनीक म्हजेर पडात म्हणली भिरांत आसा तुजे थंय उबे राव. ह्या घडी जेजूच्या नांवान ती उमटून काडूंक आमी मागया. आनी ह्या फुडां वय खंयचेंच आदलें फाटलें तुका दोसचें ना, कितेंच तुका दोसचें ना. कित्याक सर्वांच्या सरकाळ्याच्या सर पथकां खातीर ताणें रगत व्हारयलां देखून त्या जेजूचे तुका भावार्थ बरोवपाचो विश्वास आसा देखून त्या जेजूक तुवें सोमी सोडवंदा म्हूण स्विकार केलाय देखून ह्या फुडां खंयचेच ख्यास्त तुजेर पडचें ना म्हणून जेजून सांगलां. देखून ह्या घडी वय जेजूचें उतर आमी सत मानता आनी मागता बापा
ह्या भुरग्यांक तकलेच्या माथ्यान पांयांच्या थळापर्यंत तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या अमल रक्तान ह्या सगळी धुवन काड बापा. तांणी आदारलेली खंयचीं तीं आसात पातकां ह्या घडितां ह्या कृत्यां त्या वरवीं तांचेर तुजी शिक्षा या तुजो क्रोध वय देवान येवंसो आसा तर तो निवळून दी बापा. हीं भुरगीं आज तुजी काकळू जोडून तुजी करपा आपणावन तुज्या वर्त्या मोगान ह्या फुडा आनी की उर्बेन उमेदीन संतोशान त्या सताक साक्ष जावंक तुज्या राजाक साक्ष जावंक तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताक साक्ष जावंक कितें गरज आसा करपा तूं तांकां दी बापा. वयतांनी आदारलेलीं सर पातकां तूं धुवन काड उमटून काड तकलेच्या माथ्यान पांयाच्या तळापर्यंत दोळ्याच्या दिश्टीन आदारलेलीं पातकां कानाच्या आयकोन्यान आदारलेलीं पातकां तांच्या जिबेच्या उलोवण्यांनी आदारलेलीं पातकां हातांच्या करण्यान केल्लीं पातकां ह्या तांच्या पांयाच्या मेटांनी वचून उजो जाल्ल्या जाग्यार वचून तुका अपमान केला तर ह्या तुजें मंदीर बसयलां तर वय तांची खूट जावं आसा तुजें मंदीर तें मंदीर तांणी खंयच्याय रितीन वय बसयलां तर ह्या घडी तुजे काकलू तांकां दाखय बापा आनी ह्या सर तुज्या भुरग्यांक मुक्त कर. सर वायटांतले सर ताच्या पातकांतले सर अपराधांतले सर ताच्या शिक्षेंतले शिरापांतले मालदिसांतले आनी कितें वय तांचेर येवचें आसलें तें सक्कड ह्याच घडये संपूर्ण तरान तांच्या तावन भायर वचून दी आनी ह्या घडये तावन ती तुका वय मनवल्ली फर्ज जावन तूं विंसून काडलेली फर्ज जावन ह्या घडये तुज्या मना खातीर महिमे खातीर राजा खातीर जिवची फर्ज जावन जिवंक जाय करपा आदर आशिर्वाद ह्या स तुज्या भुरग्यांक तूं फावो खर म्हणून बापा आमी मागता तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. पाठ कर संसारात पाठ पयस कर देव सारा पयस लागी देवातय सर्गीच्या बापातय ससनाच्या जिवीत मुखार सगळे बसात. जानेवारींत भितरली पे कोणी रेतीर केल्ली कोणी आसात तर आनी आदल्या हप्त्यान कोणी भितरली पे कोणी रेतीर केल्ले आसात तर दयकान उबे रावात. तुमकां मेळिल्लें तें नवें जिवीत वय खंयच्याय तरान तुमी ओगडाय नाशिल्ली. तुमचो जीव निर्दोशी निश्कळंक आईबावीन खातावीन सांबाळच्या खातीर म्हात्रिणी आनी की सड आनी सजेच्या मोगान तुमी आसच्या खातीर कितें तुमी भास दिल्या ती पाळच्या खातीर देवाच्या उतरा प्रमाणे देवा कितें मान वता तेंच जिवीत जिवच्या खातीर आनी तुमचे मरीपात जायत्यांक देवाची वळख जावच्या खातीर आनी तुमी जायत्यांक हांगासर येवची ती वाट वळखूंक जेजूक आनी तांणी स्विकार करूंक जेजूक त्या खातीर प्रत्येक तरान वय देवाची विशेष आशिर्वादां आनी कृपात हांव मागोवंक येता तुमचेर बापा. तुजें उतार तांणी आयकलां मात न्ही त्या उतरा वरवीं तुवें तांकां धुलाय नितळ केलाय वय सोहरलाय भेंडलाय म्हूण तुवें सांगलाय बापा. वय ह्या जाग्यार तुवें आमकां जायते अवकाश दिवन आज आमचें तें असलें उणेपण अस्कत काय पातकी सैंब सक्कड तुवें तुज्या उतरान धुवन काडलाय बापा. आनी जावन आसा तुजें भुरगीं तुजें उतार आयकोन हांगासर नितळ जाल्लीं वय तुवें तांकां पवित्र केल्लीं मात न्ही तुवें तांकां भाग्यवंत केल्लीं आनी त्या घडये तावन वय तुका ती समर्पीत जाल्या नंतर तुज्या सेवेक ती समर्पीत जाल्या नंतर तुजी कुशी पाळूंक ती समर्पीत जाल्या नंतर बापा ह्या घडये आनी की तुज्या आशिर्वादांनी तूं तांकां भर बापा कृपेन तूं तांकां भर खरेंच तुज्या पवित्रात्मे सकत तांचे देवन येवं दी वय तसो पवित्रात्मो तांचे देवन भिडार करून दी तुजी कुशी वयतर पवित्रात्म्याच्या ध्याना मुखांत तुजी सेवा करची ती उर्बा उमेद तांचे देव वाडोवन आनी सडोवन दी बापा. महात्म्यानी हांसता आनी की चड आनी चड मागण्यांत चड वेळ करसूंक तुजें उतार वाचच्यान चड वेळ करसूंक आनी की चड हेरां खातीर विनवणी करची ती उर्बा तांचे तें वाडोवंक आनी सोडोवंक वय सोमी ह्या घडये तूं तांकां आशिर्वादीत कर बापा. आनी तांचे मारिपात कोणा खातीर ती मागता तांचेर आशिर्वाद घाल आनी जी सेवा ती करता त्या सेवेचेर तुजी आशिर्वाद घाल मात न्ही ह्या जाग्यार तांकां आनी की चड आनी चड उर्बेन उमेदीन व्हरत्या मोगान तुजी सेवा करूंक कितें जाय तांकां तें सक्कट तुज्या वय पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान तूं तांकां फावो कर म्हणून बापा मागता तेच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन आमेन आमेन. पाठ कर
संसाराक पाट कर, पयस कर, पयस कर, देव साराक पयस कर. लागीं देवा थंय, सर्गीच्या बापा थंय, ससनाच्या जिविताक मुखार सा. सगळे बसात. आता प्रत्येक तरान आमी मागोंक वता तुमच्या कुटुंबा खातीर. कुटुंबांत आसल्या कोणा खातीर तुमी कितें मागोंक कशी व्हरता तुमी उबे रावयेत. तांणी जेजूक वळखूंक, जेजूशी येवंगी, ह्या तांच्या कामांत जेजू आदार तांकां लाभा जाय म्हणून तुमच्या कुटुंबांत आशिल्ल्या खातीर कोणा खातीर तुमी मागोंक कशी व्हरतात उबे रावा. कितें तुमी मागतात तें तुमी मागा जेजू लाग. पूण ह्या घडी हांगा आशिल्ल्या सर्वांची सर कुटुंबां हांव जेजूच्या हातान दवरून कशी व्हरता. वय विंसून काडलेली पर्जा जावन तांकां आमी स्विकार करता. वय तुमचे सांगातांनी एकवटी जावचे खातीर तांकां आमी स्विकार करता. तुमचे तें आसलो तसो भाव वाटता तुमच्या कुटुंबांतले हर एकलो तें हेंच जाय म्हणून आमी मागोंक कशी व्हरता. तुमचें तें आसलें तेंच बरेंपण आनी किसडीत मापान तांचें तें येवच्या खातीर आमी मागोंक कशी व्हरता. कुटुंबादारांत वय एकामेकाचो आदार सांगात मात्र न्ही, एकामेकाच्या सुखा दुखान वांटेली जावंक आनी की चड आनी चड तुमकां देव फावो करून दी म्हणून मागोंक कशी व्हरता. ह्या घडये तुमच्या कुटुंबांत कितें तरी उणेंपण आसा तर तें देव भरती करून दी म्हणून. कोणी भावार्थांत पयस गेल्यान तर भावार्थाक पाटी येवं दीत म्हणून. कोणी आवय बापाय विदेश जायनासतना तांची खुशी करनासा जाल्यार वय ह्या घडयेंत देवाची खुशी स्विकार कर. आवय बापायक विदेश जावन जियोंक तांकां कृपा लाभोवन दी म्हणून मागोंक खुशी व्हरता. मागीर कोणी पिडेस्त आसा जाल्यार कुटुंबांत तांकां कुडीची संपूर्ण तरा बरी भलायकी लाभोवन दी म्हणून मागोंक खुशी व्हरता. शिक्षी भुरगीं कोणी आसा जाल्यार तांकां ह्या संवसाराच्या जानवां आनी चड ही आत्मीक जानवां तांणी जोडी जे म्हणून आपणायचे म्हणून मागोंक खुशी व्हरता. महात्मे कुटुंबांत कोणी आसात वय एकामेका राग दवरन गी या दुस्मानकाय दवरन आसा ते एकामेका तांणी बोगसून वय सगळ्यांनी खालत्यापण आसा तेपण बोळ्यापणान देवाक मानवांच्या रितीन जिये म्हणून मागोंक आमी खुशी व्हरता. देखून बापा ह्या स तुज्या भुरग्यांची खालती मागणी तूं स्विकार कर. कोणा खातीर तीं उबीं आसात, कित्या खातीर तीं उबीं आसात, कितें तीं मागोवन आसात बापा तुका कळीत आसा, तुका कळीत आसा बापा. देखून तुज्या मना खातीर महिमे खातीर तीं खुशी व्हरतात. सगळें कुटाम तुका समर्पीत जाल्लें कुटाम जावं दे म्हणून. सगळ्यांनी तुजी खुशी पाळी जाय म्हणून. तांकां दिल्या देण्या मुखार तुजी सेवा तांणी करी जाय म्हणून. तुजे उतार आयकुनची तान भूक तांकां चडा जाय वाडा जाय म्हणून. तांणी ह्या जाग्यार सुखान आसतना धांवन येत जाय म्हणून. आनी ही तांकां मेळिल्ली ती स्वताची जानवाय तांणी सांडी नासतना आनी की चड आनी चड गुंडायन ती जाणां जावंक परत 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 तुजें उतार वाचून आयकून जाणां जावचे खातीर वय तांकां तुजो आशिर्वाद दी बापा. ही भुरगीं कितें मागतात बरी भलायकी कुडीची तांच्या कुटुंबांत आसल्या सर्वांक तूं दी. ताचो दिसपडतो ग्रास सोडूंक तूं तांकां आदार दी, आशिर्वाद दी. ताचो संबंद सगळ्यांक सवें वय तुका मानवाच्या रितीन तशेंच एकामेका वय एकामेकाच्या सुखा दुखान वांटेली जावच्या भशेन वय एकवटीत रावंक एकामेकाच्या सुखा दुखान वांटेली जावंक तूं तांकां करपा दी बापा. हांव बापा ही भाव भयणी कोणा खातीर कितें मागोवन आसात तें सकट तुका कळीत आसा बापा. देखून तांचे खालते मागणें तूं स्विकार कर आनी सर्वांचे तुजो आशिर्वाद घाल म्हणून बापा आमी मागता त्याच तुज्या पुत्र जेजूच्या नांवान आमेन. पाठ कर, पाठ कर, संसाराक पाठ कर, पयस कर, पयस कर, देव साराक पयस कर. लागीं देवा थंय, सर्गीच्या बापा थंय, ससनाच्या जिविताक मुखार सा. सगळे आमी बसया आतां निमाणे सकट बसात. आमी मागोंक वेता येवच्या म्हयन्यान जावची डिलिव्हरन्स रेतीर जायत्या जाणांक येवंक फावो जावं दी म्हणून आमी मागोंक वेता. आमच्या गांवांत जाय पुरतो पावस पडोवन दी म्हणून आमी मागोंक वेता. वय हांगासर आनीक चड आनी चड लोकांक येवन देवाचें उतर आयकुनचें तें भाग फावो जावन दी म्हणून विनवणीच्या मागण्यांत आनीक जायत्यांक येवन विनवणी करूंक आनी केल्ली विनवणी देव स्विकार करून दी म्हणून आनी सर गरजेवंतांक देवाचो आदार आशिर्वाद लाभोवन दी म्हणून मात्र आसा तुमच्या हर एकल्याच्या खासगी इराद्या खातीर तुमी उबे रावयेत. कितें मागोंक तुमी खुशी व्हरतात ह्या घडये कोणा खातीर तुमी मागोंक खुशी व्हरतात तुमचे खासगी इरादे घेवन तुमी उबे रावात. वय हांगा तावन कोण गेल्यांत जेजूतान पयस सरल्यांत तांणी पाटी येवच्या पासत
काम नसलेल्यांक बरें काम मेळच्या पासत भलायकी नसलेल्यांक या घरा अंतुळणार असलेल्यांक या आस्पत्रेंत पिडेस्त जावन वळवळतेल्यांक बरी भलायकी मेळच्या पासत कोण तो परगमात आसात आमकां निरंतरी तांचो आदार दिवन आसात वयता हिताचें ताका धानीक देवाचो आदार आशिर्वाद करपा लाभोवन दी म्हणून तशें सांगा येतेल्यांक आलसाय नासतना वय सोडी नासतना म्हणल्यार बरी तामा नासतना म्हणल्यार बरी हांगासर येवंक वाट उक्ती जावं दी म्हणून आनी जायत्या गरजां खातीर आतां आमी मागोवंक वेता कोणाक जिणे सांगातीन जाय तांकां बेगीनच देव फावो करून दी म्हणून कोणा भुरग्यांचें धेने जाय तांकांय बेगीनच तें धेने देव फावो करून दी म्हणून मात न्ही कोणाक देवाचो आदार लाभला तांणी उपकार म्हणून देवाचो येवंक उपकार बावडूंकी तांकां देव तांच्या मोती उजवाड दिवन म्हणून आतां आमी मागया वय बापा जायतीं तेसांव आमचें आसात पूण हर एका तेसांव म्हाका तुका महिमा जायजे तुजें नांव वर्तें जायजें बापा तुजी खरी वळख जायजे बापा तुजे पुत्र जेजू थंय आमी सकड एकवटी जायजे बापा तुजें उतार आमी स्विकार करचे बापा ल्हान व्हड म्हणलें चिंती नासतना सकणांनी एकस निश्पक्ष जावन वय तुजें बरें कशें तूं सूर्य उदय असो करताय कोट्यांचेर आनी बऱ्यांचेर पावस पड असो करताय हर एकल्याचेर तशें आमचें मन नितळ कर आमची खाळीस पवित्र कर आमचें जिवीत तुका मानवाच्या रितीन कर आनी कितें आमी ह्या घडये मागता कोणा खातीर मागता तुका कळीत आसा बापा तांकां सगळ्यांक तुजो आदार दे कामनांतल्यांक खाम दे भुरग्यांच्या देण्यांतल्यान भुरग्यां दे जिणे सांगातीन सोदतेल्यांक बेगीन तांकां जिणे सांगातीन फावो कर बापा आनी कोण आसात तांच्या कुटुंबांत शिकचीं भुरगीं आसात तांकां वैसर्गीची जानवाय तांणी सट जोडच्या खातीर हांगासर येवंक तुजें उतर आयकूंची ती उरबातून तांच्या वाड्यान सडे बापा कोण हांगा गेले आतां तांकां बेगीनच तुजे सशी फाटी हाड बापा कोण हांगा पयलीं येवन आसलें पण आतां संवसारा फाटी गेल्या बेगीनच त्या संवसारांत तांकां विंगड कर आनी परत तुज्या पुता जेजूच्या नांवान तांकां हांगासर एकवटीत कर म्हणून मागता बापा ह्या सर तुज्या भुरग्यांची सर खालती मागणी तुज्या पांयां हाडटा आनी तांचेर हर एकल्याचे तुजो आदार आनी आशिर्वाद करपा आमी मागता त्याच तुज्या पुता जेजूच्या नांवान आमेन. पाठ कर संसारात पाठ कर पयस कर देवसारात पयस कर लागे सर देवा थंय सर्गेच्या बापा थंय ससनाच्या जिविताक मुखार सगळे आमी देंबे घालया परत आमकां समे जेजूक समर्पण करया आनी ताजो आशिर्वाद आमी जोडया. स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू स्वीकार कर तू स्वीकार कर म्हाका स्वीकार कर तू सर्वेस्पो तुमचे सवे आसो तुमचे सवय आसो सर्पोत वेदा देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मा आमचे सर्वांचेर आमच्या कुटुंबांत असल्या हर एकल्याचेर कोणाचो उडास कान हांगासर आमी मागले तांचेर सेवा करतल्या सेवकांचेर विनवणी करतल्या भाव भयण्यांचेर तशें सांगा येवन गेल्ल्या हर एकल्याचेर आपलो आशिर्वाद घालो. आमेन. वचून येयात क्रिस्तच्या शांती समाधानान तुमकां धाडटा. देवाची गोडोपकार संसारात समाधान हाडू दिले ना सगळ्या लोकांक सदाची वाट दिले ना काळोखांत वाचलेले उजवाड दिले ना पत्कतावून सुटका दिवन बचाव केले ना सोम्याचे नाव आमी गावया सोम्याची स्तुती करया सोम्याच्या नावा महिमा दिवन स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया स्तुती ताची करया